एक फिल्म जर बरी सक्सेसफुल जातली जाल्यार ताज्या फाटल्यान खूबशें काम April this year, we are looking forward to Umesh, and thank you for inviting me for the launch of the music. First and foremost, Dhalo is a folk form from Goa, and we have Dhalo girl, Divya, who does such a beautiful rendition to the Dhalo. She gives it such a beautiful flavor, taking it to a platform that it deserves to be on. But also this accompaniment, which is totally different, the arrangement is totally different. So I would say this is going to give Dhalo, the genre, a big boost. Waiting to listen to more stuff that has been prepared for this movie. Are there more songs in the movie? Yes. So we would love to listen to that. And listen and play and take it all over the world. Because I was listening to the Dhalo, and there are certain chords there which completely think you're in a jazz place, you're listening to something else, and then we go back to the Dhalo. So it's so beautifully and subtly done. So congratulations to your team for that. We still have our Saiba Pultadi Gata, and we still sometimes consider Dekhni as a very simple thing. But like Dekhni, now Dhalo, Mando, these are art forms that need to go to the international level. And it's always like that. As I said, Ami Tigu Jana stages, we have a common factor we discovered. Ami Tigu Jana Fonya Ravi. Ami Fonya Kennat Mulmuna, Ekamekak. Merpak Amka Punje Uchiputta. But it is like that. Jar how फोण्यात चलले आणि बोले, I am still that Sonia who grew up in Ponda. So the local people know me as that little one who is now grown up. They will not know me as the singer. They will not know me. I mean, they know that I sing and the video kaitari paitat, but it becomes different. It's the same thing. When the person is from your area, the music is in your language, you tend to take it for granted. And I'm very happy that Dhalo has been used in this film. I hope to hear more music of Umesh. And please remember, Amchi Kokani Sangeet is not something that you have to hear only when there is no other option, or only when we have to hear it for some ceremony. No. Please listen to it. Show it to people who visit you from other places. When people come from out, don't only show them a certain type of songs and say Goa music is only this. No, we have so much more. So I would not take more of your time. Thank you very much once again for So this is our Umesh, and that's Amar Chari. That is the Amar Babu Fataski ya nawan jo popular manisasa. I started following you when you just had 30k followers, and today he has 177k followers. And he is the sitting beside a big legend, so obviously it's a big privilege for me sitting over here. खूप बरेच सांगायोन आणि सांगपाचें म्हटल्यार एकूच की हांव आतां क्रिकेट खेळ्ळ्या कारणान खूब कडेन ट्रॅवल करता, स्पेशली साऊथ इंडिया. आमी थंय खूब पळयता की द क्रेज फॉर द रिजनल लँग्वेज, मोर अबाउट तेलुगू, तमीळ, कन्नडा, ते सगळे हितून करता. आनी तेंचो जो क्रावड आसता पळय, दे आर मोर फॉर दोज फिल्म्स रादर दॅन गोईंग फॉर बॉलिवूड. वाय कांट वी गो अन डू दॅट? आमी जर अशें करूंक शकता जाल्यार ऑब्वियसली एक व्हडलें प्रोत्साहन मेळटलें आमच्या गोंयच्या कलाकारांक. आनी ऑब्वियसली अशें आतां ते प्रोड्युसर, डायरेक्टर आनी तेजी एंटायर टीम आसा,
सो तांकां एक व्हडलो प्रोत्साहन मेळटलो आनी ऑब्वियसली वील बिकम फेमस. सोनियाबाईन जशें सांगलो ऑलरेडी की एक सॉंग इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावले की ते कशें फेमस जाता आनी स्टील कीप मर्मरिंग इट एवरी नाव एंड देन खंय ना खंय ते म्हणप चालूच आसता. इट्स अबाउट म्युजीक आय वूड से लायक यू नो ऑर एनी फिल्म फॉर दॅट मॅटर. एक पिक्चर काडपाक ऑब्वियसली खूब खूब कश्ट केला आसतलें तेंच्यांनी. ऑब्वियसली विदाउट दॅट इट्स नॉट पॉसिबल. आनी तांकां जर असो आमी प्रोत्साहन दीत, आमी गोंयकार जाल्ल्या कारणान जर ऑब्वियसली तेंचें मनोबल वयर येतलो आनी फुडें ते आनी बरी बरी मुवीज काडपाक शकतले. आनी सांगपा म्हणल्यार आनीक नॉट जस्ट अ क्रिकेटर पूण म्युजीक एंड सिनेमा गोज हँड इन हँड वीथ क्रिकेट. खूब जाण तुमी आयकला आसतले लेजंड्स गेमीचे की तांकां अशें कित्याक म्युजीक आनी फिल्म अशें आसता की ते आमकां रिलॅक्स करता. तेन्ना ग्रावंडार वयता वॅन यू फेस सो मच ऑफ क्रावड तर टेन्शन आसता, प्रेशर ह्यूज आसता. सो जेन्ना तूं रुमार येता वेन थिंग्स डोंट गो वेल एट टायम्स, सो तूं रुमार येयला की यू नीड टू रिफ्रेश युअर सेल्फ. यू जस्ट कांट कीप थिंकींग. तेच परत परत थॉट्स येयले जाल्यार तुमकां म्हणजे स्वताक इतलो फ्रस्ट्रेट जाता की तुका मागीर फुडलो नेक्स्ट डे जेन्ना तूं खेळपाक वयता तेन्ना परफॉर्मन्स अफेक्ट करता. सो वी ऑल्सो फायंड अ वे आउट. खंय तरी एक मुवी पळयता वचून नाजाल्यार कीप लिसनींग टू सम गूड म्युजीक. ते आयकली की काम डावन जाता आनी ऑब्वियसली आ फोकस इंटेंट बिकम्स मच मोर क्लियर आनी आमकां खूब इजी जाता नेक्स्ट टायम जेन्ना वयता ग्रावंडार आनी क्रावड फेस करता तेन्ना. एनीवेज थँक्यू सो मच फॉर गिविंग मी दिस ऑपॉर्च्युनिटी. आय विल Can we have the lights on? Yeah. This is official trailer of काय दिसता ना न्हू? feature film. वर झाला न्हू? ते लागी या 1 किलोमीटर पयस रावंक नाका एकमेका मागीर कातळ भाजी आनी कात्र्या पावा. पासून पावना. हां मरे कात्र जाणाड. नामन वाऱ्याले चित्तरे सोड माझो तुका घेतला ध्यास रे कोशाच्या खाणीतलो हिरो तो वेगळो रे मोल ताजे तूं सोड पिता? हय केन्ना केन्ना किलोमिटर मागीर लोकांक गाडी घेवन तूं. अरे एकदाच न्ही 2-4 फाटी तरी पडला कसो दिसता म्हाका हेवटेन तेवटेन. कितें रे शिरपूट कशी बरे आणि रेडे कशे बरे. एक काम करूया आम्ही, तू तुझे काम कर, हांव म्हजें काम करता. हा Yesterday I saw a clip when somebody was getting interviewed and he said, "What do you want to say at this moment?" And he said, "Idan namam. It does not belong to me. It belongs to everybody who has been a part of Umesh directly and indirectly." ह्या फिल्मान काम केल्ल्या दर एकल्यान आपलो जीव आपलो प्राण ओतला. तसोच गुरू सरान एज अ फर्स्ट टायम डिरेक्टर म्हणून म्हजेर विश्वास दवरिल्ल्या कारणान हांव खरेंच मना पासून तुमचो उपकारी आसा. आनी हें फिल्म चडांत चड गोंयांतल्या लोकां मेरेन तुमी पावोवचें. आनी फक्त गोंयकारूच न्ही जांकां कोंकणी अंडरस्टँड जाता अशेंच न्ही तर बाकीचे जे लोक आसात जांकां कोंकणी समजना तांणी हे फिल्म येवन पळोवपाक जाता कारण फिल्म इज अवेलेबल विथ इंग्लीश सबटायटल्स. आनी कितें तरी पॉयंट उलोवंक वतालो विसरलो. मेन म्हणजे जशें हांवें म्हणिल्लें की एक्टर्स जशे आसात तशेंच टॅक्निशियन्सांनी खूब कश्ट घेवन काम केलां आनी हाची पावती आमकां तेन्नाच मेळ्ळी जेन्ना इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडियाच्या वेळार फिल्म बाजार म्हणून जाता नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचो, तो हॉटेल मॅरियट्सान भरता. थंय 240 फिल्म्स सबमीट जाल्ली ह्या फावट आनी तातूंत नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचें एक लिस्ट आसता जाका म्हणटात रेकमेंडेड लिस्ट. ते 21 फिल्माच्या लिस्टान उमेश ह्या फिल्माचोय आस्पाव आशिल्लो. आनी फेस्टिवल डेलिगेट्स फ्रॉम द कंट्रीज लायक US, UK, सिडनी, जर्मनी, मॉस्को हांगासरल्या सगळ्या फेस्टिवल डिरेक्टरांनी हो फिल्म पळयला आनी आमकां खूब पॉझिटिव्ह रिव्ह्यूज आयल्यात. सो हो फिल्म तुमी पळोवचो आनी तुमकां आवडलो जाल्यारूच तुमी फुडें वर्ड ऑफ माउथ करून लोकांक आपोवचें आनी तांकां सांगचें की तिकेट काडून हो फिल्म पळयात. कारण जेन्नाच तुमचे सारके लोक आमकां आदार करतले तेन्नाच. आनी एक म्हत्वाची गजाल म्हणजे जो मोबदलो आमी आर्टिस्टांक दिवपाक जाय आशिल्लो तो बिकॉज ऑफ फायनान्शियल लिमिटेशन्स आमी दिवपाक पावले ना.
जेन्ना तुमच्या सारखे लोक आमकां आदार करतले त्या आदारांतल्यान आमी हो आदार तांच्या पर्यंत पावयतले आनी तशीच ही कोंकणी फिल्म इंडस्ट्री ग्रो जातली आनी आमी नवीन पिक्चर काडपाक आमकां उर्बा मेळटली. ताका लागून हांव अशी आस्त बाळगिता की हो फिल्म तुमी सगळेजण तिकेट काडून पळयतले आनी आवडलो जाल्यार मुद्दाम तुमी वर्ड ऑफ माउथ करून सांगात सगळ्यांक. आवडूंक ना जाल्यार आमचो QR कोड आसा ताजेर आमकां कमेंट सांगल्यार जाता. थँक्यू व्हेरी मच.